सो त्याची सुचनेक आम्ही हे करून आम्ही ठराव घेतलो की एक साऊंड सिस्टम चेंज करची आणि त्याप्रमाणे एक आमच्या आमदार सरांक एक अर्ज अपील करचे की आमकां तेंच्यानी एक बरीशी साऊंड सिस्टम मेळोवन दिवची आणि त्याप्रमाणे आमचे थोडे मेंबरचे प्रामुख्याने सचिन गांवकर सर्व्हिस करपी आमचो भाचो मंगेश साळगांवकर हेंच्यांनी फुडाकार घेवन आमदार सरांक अपील दिली आणि आमकां आमदार सरान तेन्नाच उतर दिले की बेगिनता बेगीन तुमकां हांव साऊंड सिस्टम एक प्रोवायड करता आणि बऱ्यांतली बरी ब्रँडेड तुमकां एक साऊंड सिस्टम दितलो आणि ती तेंच्यांनी आमकां हालींच आमी ते अपील केल्ल्या कारणान आमकां तितले दिवाळेक बी मेळटली सुशेगाद पूण टू अ सरप्रायज म्हणटा तशें 2-3 दिसां पयलीं तेंच्यांनी फोन केलो आणि तुमची साऊंड सिस्टम येयल्या तुमी आतां ते व्हरोंक शकता म्हणून तेंच्यांनी फोन केलो तेन्ना आमकां खरेंच खूब बरें दिसलें आणि इतल्या बेगीन तेंच्यांनी आमकां साऊंड प्रोवायड करून दिलो त्या खातीर हांव सगळ्या कमिटीच्या वतीन आमच्या भावीक सगळे आजीव सदस्य तसेच ग्रामस्थांच्या वतीन तुमचे खूब खूब देव बरें करूं म्हणटा. नमस्कार. सगळ्यांत पयलीं लक्ष्मी नारायण देवी देवताक नमन करता आणि आयच्या श्रावणी निमाणो शुक्रार हेजे सगळ्यांक शुभेच्छा दिता. काही दिवसां पयलीं म्हाका एक अर्ज विलासताई अध्यक्ष कमिटीच्या त्यांच्या पुराय कमिटीक अर्ज दिल्लो की लक्ष्मी नारायण देवळाक एक साऊंड सिस्टम तेची पन्नी जाल्या तेका लागून एक नवी साऊंड सिस्टम दिवची म्हणून म्हाज्या मनान इतलें नाशिल्लें की हांवें तांकां सांगलेलें की श्रावणान जर हे दिलें जाल्यार ते एक सोन्याची सुवात कशें कित्याक सगळ्या देवळांनी ह्या टायमान भजन आसता आणि त्याच टायमार जर पावलें जाल्यार हांवें इनफॅक्ट लास्ट वीक जावन ट्राय करतालो की बेगिनतल्या बेगीन दिवपाक पूण फायनली पावली आणि श्रावणाच्या निमाण्या शुक्राराक म्हाका ती हँड ओव्हर करूंक मेळ्ळी. हेज्या बद्दल खरेंच म्हाका मनांतल्यान भरपूर खुशी भोगली. हांवें हेज्या पयलीं सांगलां की म्हाजे कडेन जे जे गजाली घडटा म्हाजे कडेन ज्यो ज्यो गजाली जाता देवळाक लागून आमच्या फक्त ह्या आनी पुराय कॉन्स्टिट्युएन्सीच्या सो हाजे फुडें सुद्दां कितें जर आसत देवळाच्या कामां तर आमकां अवश्य सांगची. इन्फ्रास्ट्रक्चर म्हणून आमी काम करीत आसा पूण सामकें इम्पॉर्टंट की आमचे रिलिजियस प्लेसीस आसा आमचो आमी सदांच देव धर्म आमी मानतात सो रिलिजियस प्लेसी देवळां आसूं कितें सगळे हितून कामां आसूं तेंचे कितें साऊंड सिस्टम आसूं नाजाल्यार आनी कितें आसूं हे फुडें सुद्दां जी जी मदत म्हाजे कडेन लागतली हांव आनी म्हजी पुराय टीम ही मदत करपाक सदांच रेडी आसतले. सुंदरशें भजन आज आयकपाक मेळ्ळें. खरेंच इतल्या वगत हांव एकनाथ बेगीन म्हणजे बसून एक यो म्हणटालो पूण हांवें ना येवन बसता म्हणून पूण आयज म्हाका दिसता बसलो आनी बरो आनंद मनाक जालो कित्याक अशें सुरिल्लें भजन आनी बाई तबलेच्या तरेन वाजयताले आनी त्या तरेन सुरूच म्हाका दिसता बरेच बरें हे की हांव बेगीन आयलो म्हणून कित्याक सगळें म्हाका प्रत्यक्षान पळोवपाक मेळ्ळें आयकपाक मेळ्ळें. सगळ्यांक आनी एकदा आयच्या दिसाची शुभेच्छा दिता. फुडें चवथ लागीं पावल्या चवथीच्यो एडवान्सान तुमकां सगळ्यांक शुभेच्छा दिता. सगळो गणपती महाराज तुमचे सगळ्यांचे आशीर्वाद घालचो तुमी आनी तुमच्या सगळ्या फॅमिली मेंबरांक बरें आयुश्य आरोग्य यश धनलाभ प्राप्ती दिवची. तुमच्या भुरग्यांक तुमच्या फॅमिलीकूय बरो आशीर्वाद दिवचो इतलें सांगता तुमकां आनी एकदा सगळ्यांक शुभेच्छा दिता आनी म्हजी दोन उतरां करता.